जय सच्चिदानंद। आयज आमी सगळे जमल्यात पणजे पुलीस स्टेशनार। आयज आमी सगळे जमपाचें कारण म्हणजे काल एक व्हिडिओ आमी पळयलो सोशल मिडियाचेर। तो म्हणजे एक गोंयचो कोण तरी एक रस्ता एक्टिविस्ट तेणें एक व्हिडिओ काडला आनी तो व्हिडिओ काडटना तेणें आमचे पूज्य स्वामीजी सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराज जेंची अख्खे जगभर आध्यात्मीक गुरुपीठाची आमची वळख आसा आनी स्वामीजींचे मार्गदर्शन किंवा अख्खे जगभर जेन्ना घेतात तेन्ना काही लोकांक आमकां टार्निश कशें करप हे इंटेन्शनली काल एक व्हिडिओ जालो आनी तो व्हिडिओ जातना तेणें जे परवरे काही दिसा पयलीं जो गोंयभर इशू चल्ला खाबरेश्वर देवस्थानाचो त्या विशयाक लिंक करून आमकां कशें तरेन तितून ड्रॅग करप हो विशय घेवन तो एक व्हिडिओ आयलो। त्या व्हिडिओन तेणें मुद्दे जे मांडपाचे प्रयत्न केले ते अशें आसले की ताका खंयच एविडन्स कांय ना, ताका काही गोश्टीक तथ्य ना आनी आरोप करपा जाय म्हणून केले म्हणजे कितें तरी एक पॉलिटिकल तिकेट घेवपाक खंय स्वामीजी आमी गेल्ले। सो हे अशे बेजलेस एलिगेशन्स दिवन आपले जे पोटान आशिल्ले ते मुद्दे लोकांक कशे जिरोवपाचे हेजेर विचार करतना ते रामा काणकोणकरान काल तो व्हिडिओ काडला। त्याच बरोबर स्वामीजींची इमेज कशी मलायन करप ही शब्द तेणें वापरले म्हणजे एका धर्मपिठाक गोंयच्या कशें उच्चार करप किंवा तेजे कितें म्हणटात तशें ती रीत तर ताका आवय बापान शिकोवना ही तेच्या भाशणाचेरूच कळटा पळोवन ताका। पण तें करतना तो सगळी मर्यादा आपली विसरला। आमी जे जितले हांगा लोक जमल्या ते आमी आपल्या क्षेत्रान काम करता। आमचे आध्यात्मीक गुरुपीठ हितून सगळे लोक आमी देव धर्मा कडेन लोक कशे वळटले, लोक बरें सदाचरण कशें वागतले, कशे पद्दतीन आमी लोकां कडेन वर्तन करतले आनी हें गोंय हे सांस्कृतीक मळार कशें वयर सरतलें हेजे दीस रात आमी काम करतात। पण हे आमचे प्रयत्न जेन्ना चालू आसतना कोण तरी एक असो आमकां आयज ह्या गोश्टी कडेन आयज हांगा पुलीस स्टेशनार आमकां येवचें पडटा तें सुद्दां आमकां वायट दिसता। पूण वेळ पडल्यार ह्या असल्या लोकां खातीर आमी कितेंय करपाक तयार आसा म्हणून ती मॅसेज दिवपाक आमी हांगा येयल्ले आसा। आनी आयज हांगा पुलीस स्टेशनार आमी ती जे स्टेटमेंट ताणें काडल्या किंवा इतर जे कोण काही अटेम्प्ट करतात थंय पावतले आमी नो डावट पयलीं हांगा आयल्या। सो हे करतना आमी तांकां सांगूंक पळयता की तुमचें पॉलिटिक्स जर तुमी रंगयता आसत जाल्यार तुमी कृपया करून आमच्या देव धर्माच्या विशयान तुमी मदीं पडनाका। शास्त्रां कितें ती सांगपाची आमकां तुमी हें करनाकात कितें म्हणटात तशी तुमी हे सिजनल कितें म्हणटात ते देवभक्त जाल्ले आसतले। ते खापरेश्वर देवळा कडेन जेन्ना ते आयज उलयतात हे फक्त आपल्याक कितें तरी ताचो बेनिफीट मेळचलो पॉलिटिकली म्हणून तुमी थंय गेले आसतले। पण तितून तुमचें तें रंगयतना आमकां मदीं हाडनाका हो आमचो एक मेसेज आसा। आमी रितसर कॉपी पुलीस स्टेशनाचेर आमचे जे कितें मुद्दे आसात ते घालून पुलीस स्टेशनार दिल्ली आसा आनी आमकां ह्या पणजे पुलीस स्टेशनाच्या PIन सांगलां की आपूण ती FIR रेजिस्टर करता। कारण तांकां जेन्ना आमी मुद्दे सांगले तेणें तेंचेय आपले कितें आसा ते विशय आमचे मुखार दवरले आनी आमी सांगलां की इमिडिएट ताका अरेस्ट जावंक जाय म्हणल्यार जावपाक जाय। कारण अख्ख्या गोंयभरच्या लोकांक न्ही अख्ख्या भारतभरच्या लोकां भितर तेणें हे सेंटिमेंट्स हर्ट करून हांगसरली जी शांती आहा ती बिगडपाची तेणें यत्न केल्ले आसा आनी हेजेर सगळे आमचे लोक आयज चवताळून हांगा पावल्ले आसा। सगळ्यांचें मत अशें आसलें की जर तो हांगसर आयज पावना जाल्यार आमी हांगसरल्यान वचपाना। पण आमकां पुलीस स्टेशना वयल्यान तेंच्यांनी सांगलां की जी कितें पद्दतशीर कायदेशीर कारवाई आसा ते आमी करतले आनी जे कितें आमी मुद्दे मांडल्यात ते आमी विशय ते योग्य त्या पद्दतीन करतले म्हणून आमी आयज सगळे हांगा जमल्या। पयली गजाल। दुसरी गजाल अशी आहा की धार्मिकतेचो जेन्ना विशय येता तेन्ना आमी जर म्हाका दिसता की गोंयभर सगळे आमी प्रत्येक देवळांनी पदाधिकारी आसतले आपआपल्या गांवांनी आमी सगळे देवस्थानांनी आपआपले कितें म्हणटा ते संस्कृतीचे काही विशय आसतले धर्मज्ञान हे सगळे आमी लोकां कडेन मिसळून करता। म्हणून आमी खंयचे तरी देवस्थानाचे अगेन्स्ट आसा अशें ते पिक्चर करून दाखोवपाचे दोन तरेचे हिंदू म्हणून जे कोण प्रयत्न करता ते केन्ना सक्सेसफूल जावपाना। कारण हे गोंयचे लोक सगळे हे विशय अंडरस्टँड वेवस्थीत रित्या करता आनी कितलेंय जरी कोणें मदीं येवन हांगा घी घालपाचें ट्राय केलें जाल्यार तें केन्ना शक्य जावपाना। कारण लोकांक हांगा विचार करपाची जी मत जाय पडटा ती सगळ्यां कडेन बरे भशेन आसा। जय सच्चिदानंद। सगळ्यांक खबर आसा की पद्मश्री विभूषित ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींचें कार्य जें आसा तें धर्माक धरून आसा आनी हो जो पद्मश्री विभूषित तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा पळय तो हे अध्यात्माच्या बेजीचेरूच तांकां हो भारत सरकारा कडल्यान अवॉर्ड मेळ्ळा हे सगळे जगाक खबर आसा फक्त गोंयाकूच न्ही। तर आता हे धर्माचें कार्य करीत आसतना अध्यात्माचें कार्य करीत आसतना अशें कोण तरी रामा काणकोणकर सारके कोण तरी एक धर्मभ्रश्ट मनीस फुडें येतात आनी ते अपप्रचार करपाक सुरू करतात। पूण हो अपप्रचार करीत आसतना आमी ते रामा काणकोणकराक सांगूंक सोदतात की मातशें गोंयान एक नजर मार की तेजे जे कितें प्रॉब्लेम आसात पळय ते प्रॉब्लेम तेणें तपोभुमीचेर येवचें किंवा हे सगळे आमच्या भक्तां कडेन तेणें येवन उलोवचें आनी जाणून घेवचें की ब्रह्मेशानंद स्वामी जे आसात ते कितें कार्य करतात।
आज जर आमी गोंयचें चित्र जर पळयलें तर गोंयचें आमकां अशें चित्र दिसता की बायलां जीं आसा तीं बायलां आयज आमचें धर्मकार्य देवकार्य करपाक फुडें सरतात. आज मोठे मोठे यज्ञ याग पुजा हे सगळें ते बायलां करतात. हे केन्नाच आमकां पयलींच्या काळांत इतको व्हड अधिकार नाशिल्लो, पूण आज ब्रह्मेशानंद स्वामीन आमकां अधिकार दिल्ले कडेन आसा. आज आमचेच जे भुरगे आसा ते भुरगे आज बटू म्हणून ते भुमीचेर आज शिकतात, चारय वेदांचें ज्ञान घेतात आनी तें ज्ञान घेवन ते अख्ख्या समाजाक जे आसा पळय ते ज्ञानी करपाचें कार्य करतात. हें आमच्या खातीर व्हड ना काय? हेजो विचार ते रामा काणकोणकरान करचो आनी हें करीत आसतना तेणें इतकोच एक विचार आपलो दवरचो की आपूण खरोच हिंदू, त्या हिंदूचे एक कवच तो धारण करून खोटें कवच धारण करून तो सगळे लोकांक तो डायवर्ट करूंक सोदता. पूण ते डायवर्ट करूंक सोदता ताका आमकां हें सांगनशें दिसता की तुज्या सारको भ्रश्ट जाल्लो मनीस, धर्माच्या विरोधान उलयल्लो मनीस हो केन्नाच लोकांक डायवर्ट करूंक शकचो ना. कित्याक आज पर्यंत धर्मकार्य जेन्ना घडटा, देवकार्य जेन्ना घडटा पळय तेन्ना अश्योच क्रांती घडत गेल्ले कडेन आसा. आनी हे देवकार्याक आनी धर्मकार्यान अडयणारे किंवा त्याच्या मदीं येणारे जे दुश्ट राक्षस कोण आसतात पळय ते हे रामा काणकोणकर सारके. सो तेणें हें समजून घेवचें की तुवें कितकोय जरी प्रयत्न केलो जाल्यार हें धर्मकार्य केन्नाच थांबचें ना. आनी आमी ज्या सगळे भक्त हांगा जे आसात ते सगळे भक्त हांगा किंवा आमी एक हिंदू म्हणून हांगा संघटीत जाल्ले कडेन आसा किंवा आयज फक्त एक आमी संप्रदाय म्हणून ना तर आयज हें पीठ जें आसा ते ब्रह्मेशानंद स्वामी जे आसा ते अख्खे हिंदू धर्मा खातीर कार्य करतात. हे सगळे जगार आज सगळ्यांक खबर आसा, गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा. मागीर ही इमेज कोण तरी असो ते फालतू मनीस येवन जर उलयता तर इमेज केन्नाच खराब जावंक शकची ना. म्हणून आयज हांगसर आमच्या रोहन बाबान जें सांगलें की आयज आमी हांगसर FIR हांगा दर्ज केल्या, ती दर्जय जातलीच, किंबहुना जातलीच ती. आनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन हेच मागणें आसा की तेका हांगसर ताबडतोब हजर करचो आनी तेणें आपलो एक माफीनामो म्हणून तेणें जसो तो असो अपप्रचार करपाचो जो तेणें व्हिडिओ घातला पळय तसोच तेणें माफी मागपाचो एक व्हिडिओ हांगा दिवचो. इतके खातीर आमी आयज आमच्या पोलीस सरकारा कडेन आमी मागणी करता आनी सगळ्यांचे हांगा हेच मागणें आसा. ओके, तुमी अपॉलॉजी मागचे म्हणून अशें तुमी मागणी मागता? त्यांनी व्हिडिओ काडचो आनी कित्याक आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्यो तेणें भावना ज्यो आसात पळय ते भावना तेणें दुखयल्ले कडेन आसा. तेका कार्यूच खबर ना जाल्यार तो कसो उलोवंक शकता? आमचे सगळे आतां इतके लोक हांगा जमल्यात ते कित्याक म्हणून जमल्यात? तर आमकां स्वाभिमान आसा आमी हिंदू म्हणून, धर्माच्या कार्याचे आमी करतात पळय ते अख्ख्या जगार आज पसरता आनी कोण तरी मदींच येता आनी असो म्हणजे भावना दुखयता हें सारकें ना न्ही. जाणून घेवचें तेणें पयलीं आमचे कडेन येवचें तेणें, इतकेंच आमचें वांगडें आसा. अशें आसा न्ही, तेणीन पळय जें वक्तव्य केलां तेणी म्हटलें खाबरेश्वर खंय उरलो, देवस्थान खंय उरलें आनी तपोवनीचें पीठ खंय उरलें कळ्ळें न्ही. त्या खाबरेश्वर देवस्थानाच्या टायमार आमी तेका आमची सपोर्ट आसलो पळय आमी तेका दिवपाक गेल्लेले. शेवटी रामा जो काणकोणकर आसा पळय हेका ऑलरेडी हेका पयलींच खबर आसलेलें की ऑलरेडी गोवोरमेंटान हेजेर डिसिजन घेतलेलें आसा. हेणी फक्त तें सॉंग केलें, नाटक केलें, काही लोकांक तेणी पिसोवन घालपाचें काम केलें. ते तो जर खऱ्या अर्थान जर आसलेलो कितें तेच्या नंतर अजून खंय दिग्गज मनीस आसले त्या वेळार तो हायकोर्टाक वयतलो आसलो, सुप्रीम कोर्टाक वचून तेंच्यांनी हें करपाक जाय आसलें. तितून लोकांक हाडून तेणी एक दिशाभूल करपाचे प्रयत्न केला. ऑलरेडी हांकां खबर आसा की ऑलरेडी कोर्टाची ऑर्डर ताका येयल्लेली आसा आनी ते हें जावपाचें आसा म्हणून. बट तेच्या नंतर फुडें वयता जाल्यार ऑलरेडी गोवोरमेंटान आश्वासन दिल्लेलें आसा न्ही बाबा आमकां देवस्थान आमकां बांदून एक नवें दितले, तेच्या नंतर जी सुविधा आसा पळय ती दितली म्हणून. हांव रामा काणकोणकाराक विचारूंक सोदता फाल्यां हे देवस्थानां जेन्ना जातलें पळय ह्या देवस्थानांत तूं वयचो ना पांयां पडोंक ज्या ठिकाणी जातलें तेन्ना त्याच्या नंतर हो हायवे जातलो पळय इंटरनॅशनल हायवे जातलो, नॅशनल हायवे, त्या नॅशनल हायवे तूं ट्रॅव्हल करचो ना काय? आं तूं एक पद्मश्री विभूषित धर्मभूषण सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य आसा पळय हेजें नांव पिड्यार करपाक तूं भायर सरलाय. हें कितें चलयलां तुवें? ह्याच्या नंतर अजून काही मंडळी आमी पळयल्लेले आसा जितले एक्टिविटीज आसा ते स्वामीजी हे करतात, घसरतात, ह्या गोष्टी टार्गेट करतात. आमी म्हणटा सद्गुरू ब्रह्मेशानंद म्हाजी ही चवथी पिढी जावन आसा ह्या पद्मनाभ पिठान. चवथी पिढगी आसा म्हाजी आनी इतली कार्य बरें वेवस्थीत चलता. स्वामीजी इतले बरें कार्य गोंयान करतात ते तुमकां पटना. फक्त तुमचे जेन्ना ह्यो धार्मीक ह्यो ज्यो गोश्टीक लागून तुमी स्वामीजीक घुसलोवन हांगासर तुमी स्वामीजीची कितें बदनामी करूंक सोदतात हें कदापि आमी हें सहन करून घेवचें ना. हेका लागून आमी सगळे एकजूट जाल्लेले आसा. हेच्या पयलीं आमी खूब उगे रावले आनी हेच्या फुडें आमी उगे रावचे ना. कारण आमचे सद्गुरू जे आसा ते आमचे सर्वस्रे.
गुरु रे ब्रह्मा, गुरु रे विष्णू, गुरु रे देव महेश्वरा ह्याच्यात सगळे ब्रह्मांड जे आसा पळय ह्याच्यात समाविष्ट जाल्लेले आसा. म्हणून हेणीन चड वक्तव्य अशें ह्या स्वामीजी बद्दल आमच्या तरी करपाचें न्हू. आनी जर ह्याच्या फुडें जर अशें वच न्हू, ह्याच्या फुडें जो मनीस विनाकारण जर आमच्या स्वामीच्या वाटेक वचात आमी प्रयत्न करतले. हो प्रयत्न आमी एक पयलो केला, त्याच्या नंतर ताका दुश्परिणाम भोगपाक हांकां भाग पडटले आमी. आनी आमी उगी रावचे ना. कितें जायत तें आमी पळोवन घेतले. शेवटी आमी आज ना फाल्यां आमी हे सगळे जाण मरतले, पण बरें कार्य करून मरतले. जशें शिवाजी संभाजी महाराजान 40 दीस सोंसले तशें आमी अशेंच सोंसतले आनी आमी खंय तरी हांकां तेंची जागा दाखोवन दितले. हे जे स्वामीजी बद्दल जे वायट उलयता पळय त्या बद्दल. जय श्रीराम. आयज जे रामा काणकोणकारान जे वक्तव्य केलां तें खरें निशेधार्थ आसा. सगळ्या जगाक खबर आसा पद्मश्री विभूषित सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी महाराजांचें कार्य ते हिंदू धर्मा खातीर कार्य जगभर चालू आसा. आनी जे तपोभुमीचे हांगा हिंदू धर्माचे सगळे कार्यकर्ते म्हणा, सगळे पॉलिटिक्स हांगा बाबा BJP येना, काँग्रेस येना, आप येना, सगळे जे पार्ट्यो आसा ते सगळे तपोभुमीचेर येता आनी सगळे समान थंय तपोभुमीचेर सगळ्यांक न्याय दिल्लो वयता. अशें ना की आयज तो रामा काणकोणकर उलयता की तो आपली पॉलिटिकाची पोळी भाजपाक खंय तरी स्वामीजीक इनवॉल्व केला. देव खापरेश्वराचे देवस्थानाचो विशय चालू आसा तो सगळ्यांक खबर आसा, पूण हांगा स्वामीजीक खंयच भितर इनवॉल्व करपाची गरज नासली. सगळ्यांक खबर आसा की देव खापरेश्वराचो विशय चालू आसा तो ऑलरेडी ऑलमोस्ट सॉल्व जाल्लो आसा. पूण आयज खंय तरी रामा काणकोणकार हिंदू भितरूच खंय तरी दोन भाग करपाचे आसा. हे रामा काणकोणकाराक सांगूंक सोदता की हालींच तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या स्टेटमेंट काढून तो हालींच भितर पडलेलो आसा. परत दुसरे तेणी स्वामींचेर वक्तव्य केलें. पूण म्हाका तरी खंय दिसता गव्हर्मेंटान नाल्यार आमच्या सरकारान एक्सचेंज रजिस्टर करची आनी ताका तोडीपार करचो. हे आमच्या गोंयकारांक सारके तोडीपार करचे, मोठी शिक्षा करपाची ताका. परत हिंदू धर्माक गोंयकारांक डिस्टर्ब करपाचे मायंडसेट हेका खंय तरी तडीपार करपाचे अशें आमी सगळ्यांची. आनी दुसऱ्यांकूय बीन बरो धडो मेळटलो. जे उठ्ठा सुट्टा आनी धर्मगुरूचेर कितें कितें उलयतात न्हू तांकां एक धडो मेळपा सारकी शिक्षा जावपाक जाय. तांकां काडीचें ज्ञान ना धर्मा बद्दल. आमी सगळी देशांक आनी सगळी जगात धर्माचें देशाचें काम करतात, देशाक आमी सांबाळटा, सगळ्या लोकांक आमी बरे संस्कारीत केल्ले आसा. आनी अशें आसतना एक अज्ञानी मनीस ताका धर्माची कांयच खबर ना, हिंदू म्हणून नांवाचो तो असो आनी धर्मगुरूचेर उलयता ताका कसलो अधिकार आसा. म्हणून आमची सगळ्यांची मागणी आसा आमी बरे भशेन सगळें पिसफुली सगळें काम करता. पूण जर ह्यान फुडें अशा प्रकारचे परत म्हणून धर्मगुरूचेर कितें उलयलें, आमी आज हे गोंयांक हिंदू लिडर म्हणून आमचो ब्रह्मेशानंद स्वामी आहा. हिंदू धर्माचो आमी प्रचार मोठे आनी हिंदू धर्माचें आमी रक्षण करता. अशे धर्मगुरूक जर कोणी अशें कितें तर उलयता आमची स्वामीक जाल्यार हे फुडें आयज आमी बरे भशेन सगळे केस केले आनी हे केले पिसफुली आमकां गुरू माऊली मार्गदर्शन तशें आहा की व्यवस्थीत अहिंसा पद्दतीन सगळें कार्य करपाचें आज पर्यंत आमी करता. पूण परत जर अशें जालें जाल्यार आमकां विचार करचो पडटलो. आमची जी भुमिका आयज आसा ती योग्य आसा काय ना की हेजे फुडें स्टेप घेवपा खातीर आमकां विचार करचो पडटलो. म्हणून सगळ्यांनी लक्षांत धरचें की आमची जें कार्य आहा धर्मकार्य आमचे पूज्य स्वामीजीच्या मार्गदर्शनाक चलता तें सारकें धर्माचें कार्य, तें समाजाचें कार्य, तें देशाचें कार्य, सगळ्यांक सांबाळपाचें कार्य, सगळ्यांक बरें मार्ग दिवपाचें कार्य. आनी अशी एक मदींच विरजण घालून जर सगळें खवयटा धवयटा जाल्यार ताका अद्दल घडोवपाची आमी विचार करपाक शकता. म्हणून ह्यान फुडें अशा प्रकारचे आमी सहन करूंक शकचे ना. आनी आमी हें सांगता की सगळ्यांक जे कोण अधिकारी आसा कायद्याचे आनी पंडीत सगळ्यांनी हेका अद्दल घडोवपा सारकी शिक्षा करची. फक्त माफी मागून जावचें ना, कारण फक्त माफी मागली आनी सुटलो अशें न्हू. तें गुन्हो केला जाल्यार ताका शिक्षा जावपा जाय ही आमची मागणी आहा. जय सच्चिदानंद.